आयच्या संजेर आम्ही सुमेस्ता या तरुण जोड्याक सर बरे मागच्याक जमल्या हांचे ते तांच्या कुटुंबातय विविध संबंध घेवन थोडी तांकां शेजारची थोडी वाड्याची थोडी बाप्पू मावशी अंकल आंट कजिन्स अशें पुरा आनी विविधतांत एकता आसा आनी अशें एका मनान आमी सुमेस्ता होकाल नवऱ्याक आतां सावध मागूंक आसा आनी आमी सुमेस्तान आमी ही सगळी जबाबदारी तांकां सावध मागची बरें मागची भलायकी मागची दोनी कुटुंबाची वळख आमकां सुमेस्तांक लागशिल्ल्यान करून दिवची आमचे पैकी एका जोगत्या व्यक्तीक तांणी मिसळून काडला आनी त्या व्यक्तित्वाची वळख अशी आसा गांवांत ते शंकरपुराचे खंय आनी आमच्या होरेतासो होकालबायचो भाऊजी ते जातात मालगड्यांची भलायकी या शेतांत तांणी उंचले शिकाप आपणावन डॉक्टरेट तांणी आपणायल्या आनी प्रस्तुत माहे मणिपाल हांगासर स्टुडंट कावन्सिलर जावन आपले वृत्ती जीवन ते सारून आसात कुटुंबाची जसोय बरो अनुभव तांकां आसा काजार जावन कांय 1.5 वर्स जाले म्हणटात ते आपल्या जिविताची आनी आपल्या ह्या कुटुंबाची सगळी अनुभव घेवन ह्या आमच्या तरुण जोड्याक सर बरें मागच्याक सावध मागच्याक व्हडा संभ्रमान ह्या वेदीक हांव आपणे दिवंक आशेतां ती आसात डॉक्टर रायन मतायस सोबीत सुंदर हे वातावरण आनी तो आमचे सोबीत सोबचे जोडे केविन आनी मेलरिटा पयलें जावन समेस्तांक देव बरी सोबीत सुंदर सांज मागता म्हाका न्हू मिसाचें बलिदान जालें पाद्रापान वर्तें बेसांव घालें बारी बरो शर्माव दिलो त्या शर्मावांत पाद्रापान थोडी बरी उतरां सांगलीं मोलादीक उतरां सांगलीं आमी म्हणटा पळय कशें आमी पांगळ्याचे कळे पळय दोरयेंत विंगता पळय तशें बारी मोगाची उतरां सांगलीं ती उतरां जावन आसात मोग मोसोर करिना मोग रागार जायना मोग आपलीच स्वंत बाडाय उलयना आनी आपलीच आदाय सोदिना मोगाच्या न्हू आज पात्रापाकी शॉक जालो आमच्या मेलरिटाच्या आनी केविनाचो 8 वर्सांचो लव म्हणटना पात्रापान म्हळें ओ म्हज्या देवा म्हणून खंडिती तो मोग आदाय सोदिनातिल्लो बाडाय कोच्ची नातिल्लो रागार जायनातलो मोग आज आमकां वेदीचेर दिसता एक सोबीत जोडे 8 वर्सां पयलें ताणें कितेंय सांगून ती वट्टूक जाल्ली 8 वर्सांचो तांचो लव आज आमकां वेदीर पळया तांचे हांसो पळयतना कळटा ती आज सांगात जाल्यान ती आज वट्टूक जाल्यात आज तांणी तांच्या कुटुंबाचें जिवीत मुखार व्हरीचें आमी दोगांनी सांगाता जायचे बरें कुटुंबाचें जिवीत जियेचें म्हणून आज आम्हा समेस्त मुखार ती आसात मोगाच्या न्हू म्हाकाय बारीक खुशी जाते आसा तुमी काल करीचे म्हळ्यार म्हज्या तर्फेन तुमच्या तर्फेन तांकां एक तुमी तळयो पेटीचे आनी एक सांगात आसा तुमकां समेस्तांक गोत्ता सांग पुरो आमच्या डायसिसांत एक बरें काम आमी करता सर्व काजारी जोड्यांक काजार जावच्या पयलें 1 या 2 दिसाची तरबेती दिता ती तरबेती काल्याक म्हळ्यार काजारी जोड्यान तांचे कुटुंबाचें जिवीत बऱ्यान मोगान शेगुणान पोंताक पावयचें म्हणून तशें जावन म्हजी जबाबदारी उणी जाता कित्याक म्हळ्यार तांकां हांवें मस्त विशय सांगचे म्हणून ना पूण जाल्यारय आज शास्त्रीय प्रकार म्हाकाय एक कर्तव्य आसा हांवें तुमकां पयलें कुटुंबाची वळख करून दिवंक आसा तशेंच आमच्या मोगाच्या जोड्यांक 2 बरीं उतरां मागोवंक आसात मोगाच्या न्हू बरीं उतरां मागच्या पयलें हांव ह्या कुटुंबाची मोठव्यान मोठवी वळख तुमकां करून दिता केविनाचे बापाय जावन आसात श्री विन्सेंट मस्करेनस आनी आवय श्रीमती क्लारा मस्करेनस दयेकन तुमी उबे रावा ही दोगांय क्रशीची वावर करून आसात दयेकन तुमच्या ताळयांचो शिवर तांच्या वयर तशेंच दयेकन बसा केविनाची पयली भयण श्रीमती रेनिटा मस्करेनस आनी सोपती श्री सिरिल तावरो आनी हांचो मोगासो नेंतुलो बाळ पूत शेवरीन तावरो या उबे रावली ती आमचो नेंतुळो हांगा आसा या तुमकां हांव बरें मागता आनी म्हाका गोत्त आशिल्ल्या प्रमाणे श्रीमती रेनिटा मस्करेनस इस्रायलांत आनी श्री सिरिल तावरो बॉम्बेंत वावर करन आसात दयेकन तुमी बसचें
तशेंच आमच्या केविनाची दुसरी बहीण जावन आसा शालिनी मस्करेनस आनी तिचो पती सांतिगो नोरोन्ना. ही दोगांय बैला गांवांत वावर करन आसात. हांगा नांत म्हूण चिंता या तांकां हांव बरें मागता. आनी आमचो केंद्र बिंदू ब्रॅकेटींत 1 तो जावन आसा आमचो आज आतां एमसीन सांगले दाटो मोठो तरणाटो. पळयात हेंगी दाटो मोठो तरणाटो तो आमचो केविन. तो आमचो दुबायंत आपलो वावर करन आसा. तशेंच मोगाचो न्हू आमचे सोबीत सुंदर गुणेस्त ताका पळयतना कळटा न्ही व्हंकलबाय मेलरिटा. मेलरिटाची कुटुंबाची मोठव्यान वळख तुमकां. मेलरिटाचो डॅडी मायकल कॉर्डा तो कुवेटांत वावर करन आसा आनी आवय नॅन्सी कॉर्डा. देखून तुमी एक घडयो उबें रावचें. मोगाचें न्हू हांगा एक 2 उतरां काल्याक म्हळ्यार आमच्या मायकल अंकलाक पळयतना म्हाका वर्तो संतोश. कित्याक म्हळ्यार ताच्या कडेन उलयतना इतली खुशी जाता की म्हळ्यार ताच्या तोंडांत येवची ती उतरां मोवाच्या की गोड मोवाच्या की रूस. खंडीत ताच्या कडेन उलयतना आनीकी उलया आनीकी ताच्या कडेन बसया आनीकी ताच्या कडेन आयकाय म्हणून तितलो बरो मनीस तो. तितल्या बऱ्या रितीन आमच्या नॅन्सी बायेन आनी मायकल अंकलान मोगान कुटुंब बांदून हाडलां. तुमकां दोगांकी देव बरें करूं. दयेकन तुमी बसा. तशेंच म्हाका लागशिल्लो मोगासो आमचो मेलरिटाचो भाव निक्सन कॉर्डा. काली जावं दी थोड्या कारणां निमती कामाच्या लागून ताका येवंक जावना. पूण जाल्यारय तो पळोवन आसा. निक्सन तो खंडीत पळोवन आसा. निक्सन वी मिस यू अँड वी फील युअर प्रेझन्स इन द फंक्शन इन द प्रोग्राम. तशेंच हाची मोगाची पतीण आसा ते म्हजे मोगाचे भयण क्रिस्टल कॉर्डा. दयेकर न्ही कडेन उबे राव. ही दोगांय कुवेटांत वावर करन आसात. बसचें क्रिस्टलान बसचें. तशेंच हांवें ओदळच सांगलें आमचे मोगाची व्हंकलबाय आयचे केंद्र बिंदू तें जावन आसा आमचे मेलरिटा. ते तोडो तेंप भायर वावर करन ताच्या आवयक बारी मोगान कुशेन समाधानेन आवयचें तें सांगात दिवन आसा. मोगाचें न्हू ही जावन आसा आमची कुटुंबाची मोठवी वळख. हांवें सांगलें 2 उतरां उलयता म्हणून. आतां म्हजी थोडी गरजेची उतरां मस्त उलयता. कित्याक म्हळ्यार आमचे प्रॉब्लेम काय म्हळ्यार आमकां बेल्ल जायनासतना आमी आमचें उलोवन रावयना. ताका म्हाका पयलेन सांगलां तुवें मस्त उलयल्यार काम पाड जाता रायन इल्लेशें सांग बऱ्यान सांग म्हणून. म्हज्या प्रोफेसरान म्हजो एक मलगडो प्रोफेसर आसा सायकोलॉजी प्रोफेसर तो. ताणें म्हाका एकच उतर सांगिल्लें आसा रायन तूं केदाळ एक क्लास काण घेतना तूं कोणाक एक इशारे दितना या तूं कोणाक एक तें सांगतना एक उडास दवर. एकच एका व्यक्ती विशयन सांगून उडास दवर या एका वस्तू विशयन सांगून उडास दवर. केदाळ काळ जाता म्हळ्यार केदाळाय त्या व्यक्तीक पळयतना या त्या वस्तूक पळयतना ताका केदाळाय तुवें काल सांगलाय तो उडास येता. आज हांवें आमच्या केविनाक आनी मेलरिटाक विंसून काडिल्ली वस्त जावन आसा ट्रेन. मोगाचें तुमी सगळ्यांनी तुमी रेल पळयल्या. रेल सोडची तुमी पळयल्या. थोडे पडचे आमी रेल सोडटा ती दुसरी रेल. ही रेल जावन आसा समाधानाची समजणेची रेल. हांव कित्याक ही ट्रेन म्हणटा म्हळ्यार मोगाचें न्हू बोगी कितलेय सोबीत आसूं दी लाखांनी सुरंगारेले बोगी आसूं दी जर तर इंजीन सोमाना ती बोगी मुखार वचनान. मोगाच्या केविन आनी मेलरिटा तुमी दोगां जावन आसात आस्ताम तुमच्या कुटुंबा जिवीत बांदचें तें इंजीन. पूण थोडी विशय सांगता. आस्ताव न्हू थोडे बोगी तुमकां ऍड जातात. इतले दिसा तुमी दोगांय वट्टूक आसल्यात पूण वट्टूक नातिल्ल्यात. मोबायलार उलयतल्यात चॅट करतल्यात व्हिडिओ कॉल करतल्यात पुरा. पूण आस्ताम तुमी इगर्ज माते मुखार बासतिल्या पोवी सभेच्या मिसान तुमी बासतिल्या. तुमी सांगाता रावतात कुशेन रावतात मोगान रावतात म्हणून. तुमची पयली बोगी जावन आसा तुमच्या दोगांचें कम्युनिकेशन. तुमची दुसरी बोगी जावन आसा तुमचें एडजस्टमेंट. तुमची तिसरी बोगी जावन आसा तुमी दोगांनी दाखोवचें कलतेपण. तुमची चवथी बोगी जावन आसा तुमचें कलतेपण. तुमची 5वी बोगी जावन आसा तुमच्या दोगां मद्याची समजणी. तुमची 6वी बोगी जावन आसा पाद्रपान सांगलें तुमच्या कुटुंबान मागणें. तुमची 7वी बोगी जावन आसा तुमच्या मदें आसचो कळनातलो सदांय वाळसो माया मोग. आनी तुमची 8वी बोगी जावन आसा तुमी कितें आज मेट काडलां आस्तावन कितें तुमी मुखार सरूंक वतात कुटुंब तें तुमी सांबाळ व्हरचें. तशें तुमची 9वी बोगी जावन आसा तुमची सामाजीक जबाबदारी. तशेंच एका वर्सांनी जावंक पुरो या 2 वर्सांनी जावंक पुरो 10वी बोगी ऍड जाता. तें ऍड काले म्हळ्यार तुमचें नेंतुळें बाळ तुमच्या घरा येताना
त्या दळा तुमची जबाबदारी सोडटा तुमचे कामही सोडटा मोगाच्या न्हू ही दोन उतरां सांगो न्हू ही गरजेचे इशारे तुमकां मस्त विशय गोत्ता आसात हे गरजेचे इशारे सांगो न्हू तुमी बरें मेट काडलां बारी समाधानाचे बारी संतोषाचे मोगाचे मेट 8 वर्सांचो लाव आज सक्कडी पळयतात सक्कड मुखार तुमी आसात सक्कडांच्या नांवी हांगा जमलेल्या सक्कडांच्या नांवी हांव तुमकां बरें मागतां सुमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आशिर्वाद घालूंक मोरी माय तुमकां सांबाळूं दी पवित्र आत्म्याची ससाई तुमचेर सदांच आसो दी म्हूण सांगून मोगाच्यानो दोनी कुटुंबाच्यांनी म्हाका एक वर्तो अवकाश करून दिल्ल्याक दोनी कुटुंबाक हांव आभारी जावन आसा आनी म्हणजे 2 भलायकेची उतरां अखेर करता समेस्तांक देव बरें करूं